पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्य मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. इसाया प्रवाद पुस्तकात 50:5 वोड 8 आयझाय चॅप्टर 55 वर्स 8 आमकां सकाळीच्या वेळार या सणवाराच्या दिसा देवाची उतार अशें म्हणटा, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हज्यो वाट्यो तुमच्यो वाट्यो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर. जितले मोळा पृथ्वीतान वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वाट्यो तुमच्या वाटा वयर आसात. परतून हे फुडें उत्साह म्हणया प्रत्येकदां पळया उतार अशें म्हणटा, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही. देवाची चिंतना सेपरेट. जर्माय चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 म्हणटा की कित्याक म्हणल्यार हांवें तुज्या विशयी एक मांडावळ तयार करून दवरला, ती तुज्या बऱ्याक शिवाय नासाक न्ही. हर एकल्याच्या जिवितांत देवान एक वर्ती मांडावळ तयार करून दवरला. म्हज्या मोगाचें संतोष पावपाच्या दिसा सनवाराच्या दिसा देवान ह्या सनवाराच्या दिसा तुज्या जिवितांत एक विशेष मांडावळ तयार करून दवरला. तूं चिंते जांफ्रो, तूं आनी हांव चिंताव देव खंय आसा, देव कित्याक खबरेर ना, कितें इतले कश्ट ही मांडावळगी देवाची, इतले समस्ये ही देवाची मांडावळगी. म्हाका वचूंक आसता कॅनडा, पडला दुबय ही देवाची मांडावळगी. म्हज्या जायते फुडें आमचे क्वेश्चन आन्सर थोडा टायम मेळना, कन्फ्यूज जावन आमी एक उत्साह म्हणून चल्ल्या बरी जाता. हर एकल्याच्या जिवितांत असले सवाल आसा, त्या सवाला आन्सर ना. कित्याक त्या सवाल आन्सरच ना? कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आन्सर ओन्ली जेजू क्रिस्त ऑन टायम. जेन्ना तुका दिचे त्या वेळा तो दिता, तुज्या मागाना जाल्यार होण ना, तूं शांत बसता आसतना तो दिवन सोडटा. कित्याक तो वेळ ऐन वेळ जावन आसा. जांफ्रो ताचे पयलीं दिल्ले वयस जाला ते विबाड जाताले, पाड जाताले आनी कितें जाताले. जांफ्रो ऑन टायम ताच्या टायमार तो तुका दिवन सोडटा आनी त्या वेळार तुका गरज आसा आनी ती देवाची मांडावळ थंय जावन आनीक वाट देव तुका दाखोवन दिता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज उतार म्हणटा की बापूर म्हजी चिंतना तुमची चिंता न्हयच न्ही, म्हजी चिंतना तुमची चिंता न्हयच न्ही, म्हज्यो वाट्यो तुमच्यो वाट्यो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर. त्या खातीर देवाची वाट ह्या सनवाराच्या दिसा आमी सोदून घेवया. देवाची वाट सेपरेट जावन आसा. देवाची वाट हर एक दिसा आमी सोदून घेवंक जाय. जांफ्रो झटपट आमकां मेळना. टायम येता 2 वर्सां, 3 वर्सां, 4 वर्सां, जांफ्रो 5 वर्सां. म्हज्या मोगाचें न्हू सकाळच्या वेळार म्हजीच टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. 2015 म्हज्या मोगाचें न्हू हांव इस्रायलांतून आयलो. हांव एक दीस जेरुसलेम बसल्या वेळार मागण्याक तूं वस ह्या सुवात येता, कित्याक तुजें तावन हांवें कितेंय काम करूं आशेता. हांव चिंतूंक पडलो कित्याक हांवें कित्याक इंडिया वयचें, इंडियाक वचून कितें करचें. म्हाका कांय जावन कन्फ्यूज जाल्यार म्हज्या बायले कडेन हांवें सांगलें, म्हाका 2 जाणां भुरगीं देवळो, हांवें सांगलें या आमी इंडियाक. आनी भुरग्यांचो पासपोर्ट केलो आनी आमी विदीन 15 डेजा भितर इस्रायल सोडल्या आनी इंडिया घेवन पावल्या. इंडिया घेवन पावल्या वेळार एकदम देदोस्पोर, एकदम कावचिनी भिरांत शें सगळें तें आसलें न्ही, सगळें तें आसलें. ही देवाची मांडावळगी ना म्हजीच मांडावळगी. कन्फ्यूज जालो, दोळ्यांत दुकां भरून आयली.
कितें करचें म्हूण कळोंक ना. हांव ताबोर रितीरे गेलो. म्हणजे त्या रितीरेन म्हाका इल्लें बऱ्यापण लाभलें, समाधान मेळ्ळें, सवकासाय मेळ्ळें. जाल्यार भितर कितें की एक कांतोणी म्हणल्यार बरी कांतोणी. परतून बँड्रा प्रे ग्रुपान जॉयन जालो, प्रे ग्रुप सुरू केलो, कंटिन्यू वाडोवंक लागलो. परतून म्हणजे हांव आयिल्लो म्हाका दिसता ऑगस्टांत, ऑक्टोबर, नोव्हेंबरांत अनेक रिट्रीट हांवें केले ताबोर आश्रम. त्या रितीरेंत परतून दैवीक सत्यान भरलो. हांगाची मागण्याची जमत वाडोवत गेली. म्हणजे मग चिरू रातांनी सक्रामेंत बसतलो, मागणे करतलो, देवाची तो परगटणी करतलो, बॉम्बे जमती वचून प्रीच करतलो, ताबोर आश्रम सेवा करूंक वयतालो, कावन्सिलिंगाक वयतालो, जावं प्रीच करूंक वयतालो, सगळें करतलो. सर भितर ल्हान कितें की कित्याक अशें जालें म्हणलें एक सवाल. थंय कम्फर्टेबल झोन आसलो, बरें खाण जेवण असलें, बरें वेदर, सगळें बरें असलें. कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें जालें. दीस पाशार जावन गेलो. 2016, 17, 18, 19, 1 विकाक हांव एक दीस सप्टेंबर दुबय गेलो. 1 वीक दुबय आसलो, जस्ट म्हज्या फ्रेंड्सां सांगता. थंय आयिल्ल्या वेळार अशें भोगलें की आनी चड मागण्या बसया, देवाची मांडोळ कितें म्हूण सोदून घेवया. एक दीस प्रत्येक तर नोव्हेंबराच्या पयल्या हप्त्यात सोम्याक हांवें सवाल केले, सोम्या म्हजी चिंता वेगळी, तुजी चिंता वेगळी म्हणटाय, तुवें म्हजी जिवितांत बरी मांडोळ तयार करून दवरला म्हणटाय. हांव आतां सुमार 4-4.5 वर्सां जालीं युजली सेम आसा. 2015 to 2019 म्हणचे सेम आसा. म्हजी जिविताची मांडोळ कितें म्हाका कळीत कर. म्हज्या मगाची न्हू 2019 डिसेंबर 24 जेजू म्हणून लागलो 26 होल नायट म्हणजे सांगता कर्स कर. म्हज्या मगाची न्हू हांव आनी एक भाव प्रत्येक तरान आमी फुल्ल नायट सोमेसांत गर्स केले. 26 गेले, 27 गेले, राती 12 जावन सकाळी 5 वरां पयशे 28, 29, 30. म्हज्या मोगाची न्हू 1 तारीख आयली, 2 तारीख आयली, मार्च 19 पर्यंत 2020 मार्च 19 पर्यंत आमी होल नायट पवित्र सक्रामेंत म्हाका स्पेंड केले. आमकां कळीत ना देवाची मांडोळ कितें. ओन्ली मागचे बायबल वाचचे. म्हज्या मोगाचे न्हू 2020 लॉकडावन सुरू जालें. म्हज्या मोगाचे न्हू देवान म्हाका गांवांतून पावयलें. थंय मागणी करून सुरू केलें. थंय हांव ल्हानशे मागण्याचे व्हिडिओ करून घालून सुरू केले. तेच वाचले सुमार 90 days वर्ड ऑफ गॉड. आज प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड तुम्ही ऐकत आसात मात्र नाही, तेच तुम्ही रिपीट कर. आज तुमच्या जिवितांत कितली पेसावां, आशिर्वादां, कृपा अनुभव करून येता आसात. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दीस हांवें चिंतलें देवाची मांडोळ म्हज्या जिवितांत कितें. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एकल्याच्या जिवितांत देवाची मांडोळ वेगळी जावन आसा. मोर दॅन 4-4.5 वर्सां कंटिन्यू बॉम्बे रावून हांवें मागणें केलें. हे वर्स म्हजें बरेंपणां, हे वर्स म्हज्या उदारगते, 16 म्हज्या उदारगतेचे, 17 म्हज्या उदारगतेचे, 18 म्हज्या उदारगतेचे, 19 म्हज्या उदारगतेचे ना, 2020 म्हज्या जिविता उदारगतेचे ना, 2020 म्हज्या मोगाचे न्हू जून म्हयनो चिजून उदारगतेचो म्हयनो करून होल वर्ल्डान शुभ वार्ता प्रगटणी करून विसरून काडले. म्हज्या मोगा आज म्हणशेरी रात आनी दीस ताच्या उतराची प्रगटणी करत आसा. त्या खातीर देवाची मांडोळ हर एक दिसा वेगळी, देवाची मांडोळ हर एक दिसा वेगळी. त्या खातीर आयचें उतार अशें म्हणटा की पळया आपूण देवाची उतर आमकां म्हणटा की आमकां म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हज्यो वाटो तुमची वाटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर. जितले मोळा पृथ्वीतान वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वाट्यो तुमच्या वाट्या वयर आसा. उडास दवरया म्हज्या मोगाचेर. हे वर्स तुमच्या जिवितांत कश्टाचे जावन पावला जावफ्रो. गेले ते वर्स कश्टाचे जावन पावला जावफ्रो. ताचे वयले वर्स जावफ्रो तुजें नांव कोणें पाड कर. तुका दुकान घाल कश्ट आज समस्येक वळख जालें जावफ्रो. म्हज्या मोगाच्या फालांगी कळीत ना, परवागी कळीत ना, सोमारागी कळीत ना, बुधवारागी कळीत ना. त्या दिसा देव तुका रेस करतलो. त्या दिसा कोणाकी तुका सकयल घालून जावचे ना. आयसाया 54:17 तुझ्या विरुद्ध वापरू गेलेली खंयचीच हत्यारां तुजे सयत पडची ना. कित्याक तुजो देव तुज्या पक्षान आसा. त्या खातीर शांत रावा, वेट करा. म्हज्या मोगाचेर म्हाका कळीत आसा 2015 तावन म्हज्या मोगाचेर 2019 पर्यंत ताबोर निरंतर येवन सेवा दितलो. हप्ते 3 पटी 4 पटी सकाळी 5:30 उठोन
हांव म्हजी गाडी ओन हांव चलोवन व्हरून प्रत्येक सुमार 2-2.5 गाडी जर्नी म्हज्या मोगाचेर हांव वचून त्या सुद्दां प्रीच करतलो आनी स्पिरिच्युअल शेरिंगा बसतलो विनोवण्या बसतलो मागीर सांजेर घरा येतलो थोड्या वेळ गुमसरा पाद्रा पाय अरेंज करून त्या सुद्दां व्हरतलो म्हज्या मोगाचेर ओनली म्हजी जावं सेवा सेवा ते सेवेन देवान अशें वयर बारले की म्हज्या मोगाचेर आज रात आनी दीस तुमच्या खातीर जण एकल्या खातीर सोमेले मागचे वर्ते देणे म्हाका सुमयान फावो केले त्या खातीर आज सुमयाक आपोया आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचेर आज कित्याक आमची चिंतना आज देवाची चिंतना न्हीच न्ही उडास दवरा तुमच्या जिवितान देवाने चिंतून दवरला आनी ते तुमच्या बऱ्यापणाक शिवाय नासाक न्ही तुमच्या जिवितान गूड प्लॅन हे वर्ते प्लॅन देवान तयार करून दवरला ते तुमच्या बऱ्याक शिवाय नासाक न्हीच न्ही उडास दवरा त्या खातीर एकडी आमचे दोळे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया आनी सगळ्या गायनान भाग घेवन जेजूक अर्घ्या दिवया ताका वाकणया ताका दिनवासया त्या होगळसया आनी सगळे सांगाता म्हणून उत्साहानिकन अशें आमी सगळे सांगाता म्हणया वळा बाबा भयणीक भेटोंक तूं यो वैष्म्या जेजू म्हणा मोगाळ जेजू यो तूं यो बाबा भयणीक भेटोंक तूं यो काळजांत आमच्या रावोंक तूं यो जिवीत आमचे बदलूंक यो बदल म्हणया मोगाळ जेजू सकाळीच्या वेळार तुझ्या काळजांत तुझ्या मनांत तुझ्या जिवितांत तुझ्या कुटुंबांतल्या सान्यांत मोगाळ जेजू आपयते राव ह्या वेळार ताची काकूत वर्ती आनी वर्ती जावन आसा ताची पदवी अगणी जावन आसा गटाय तुजी ती तूं देवा आयच्या दिसा म्हाका बुजवण आमकां हाड तुजी संतोष तुजो आमकां दी सुमया फावो तितली भलायकी आज आमकां फावो कर गटाय तुजी दी तूं देवा बुजवण आमकां हाड तुजी संतोष तुजो आमकां दी जेजू फावो तितली भलायकी आज म्हाका फावो कर जेजू पत्र म्हणल्या मोगाळ जेजू यो तूं यो बाबा भयणीक भेटोंक तूं यो जेजू काळजांत आमच्या रावोंक यो जेजू जिवीत आमचे बदलूंक यो जेजू आमची काळजां तुझ्या मोगान लास जेजू तुझी काकूत आमच्या जिवितान वतय तुझ्या रक्तान आज आमकां नितळ कर ह्या सकाळीच्या वेळा तुझे भाव भाग्यवंत अमोलीक रगत आज मागून घेता सगळ्या आजकाल जाल्ल्या भाव भयणांचेर असमाधानात सांपडल्यांचेर अडकळेक सांपडल्यांचेर बांदकाणीक सांपडल्यांचेर बांदतडात सांपडल्यांचेर कष्टांतल्या तुझ्या भुरग्यांचेर तुझी महान संगत वतय जेजू तुझ्या पवित्रत्वान भर जेजू तुझ्या दैवी सत्यान भर तुझी कृपा आमच्या जिवितान वतय तुझ्या ध्यानान भर तुझ्या फळान भर तुझ्या पदव्यान भर तुझ्या ध्यानान भर तुझ्या पदव्यान भर तुझ्या फळान भर तुझ्या पदव्यान भर तुझ्या पदव्यान भर तुझ्या पदव्यान भर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या पवित्रत्वान भर जेजू आयच्या दिसा हालेलुया हालेलुया we worship and praise you with glory hallelujah hallelujah we worship Jesus with glory hallelujah hallelujah thank you Jesus praise you Lord hallelujah we worship Lord hallelujah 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 thank you Jesus praise you Lord hallelujah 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 thank you Jesus hallelujah hallelujah hallelujah
येसू मिया जेजू येसू मिया या जेजू सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या हांव तुका वेळार अर्घ दिता हांव तुका अर्घ हांव तुका दिता. वाकणटा हांव तुका हांव तुका वाकणटा. दिनवासता हांव तुका सोम्या दिनवासता. जेजू सोम्या जेजू म्हजी चिंता तुझी चिंता नाही म्हजी चिंता तुझी चिंता म्हजी नाही. चिंता तुझी चिंता नाही म्हजी चिंता तुझी चिंता हर एका नाही. वेळा तुझी चिंता वेगळी हर एका वेळा तुझी चिंता वेगळी आणि आमची चिंता वेगळी सोम्या आणि आमची चिंता वेगळी ये सोम्या जेजू येसू मिया तू जेजू जाऊन साय तू जाऊन वाट साय. सत आणि जीवित वाट सत आणि जीवित ये सोम्या जेजू येसू मिया तुझ्या जेजू पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भर जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भर आमची जेजू. हसकत काय पयस कर जेजू आमची हसकत काय पयस कर आमचे जेजू. उणेपण पयस कर जेजू आमचे उणेपण आमची पयस कर अडकळ्यो जेजू. पयस कर जेजू आमचे अडकळ्यो पयस तुझ्या कर आत्म्यान जेजू. आज आमका भर जेजू तुझ्या आत्म्यान आज आमका भर तुझ्या जेजू. आत्म्यान आज आमका भर जेजू तुझ्या आत्म्यान आज आमका भर तुझ्या जेजू. ध्यानान आज आमका भर जेजू तुझ्या ध्यानान आज आमका भर जेजू. तुझ्या ध्यानान आज आमका भर जेजू तुझ्या ध्यानान आज आमका भर फावो जेजू. तितली भलायकी आज म्हाका दी जेजू फावो तितली भलायकी आज म्हाका दी जेजू. फावो तितली भलायकी आज म्हाका दी जेजू फावो तितली भलायकी आज म्हाका दी जेजू. हांव तुका उलो मारता जेजू हांव तुका उलो मारता हांव जेजू. तुका उलो मारता जेजू हांव तुका उलो मारता हांव जेजू. तुका उलो मारता जेजू हांव तुका उलो फावो मारता तितली जेजू. भलायकी आज म्हाका दी जेजू फावो तितली भलायकी आज म्हाका दी तुझ्या जेजू. पवित्र आत्म्यान म्हाका भर जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर तुझ्या जेजू. ध्यानान म्हाका भर जेजू तुझ्या ध्यानान म्हाका भर जेजू. तुझ्या पदव्यान म्हाका भर जेजू तुझ्या पदवेन म्हाका भर तुझ्या जेजू. पदव्यान म्हाका भर जेजू तुझ्या पदवेन म्हाका भर तुझ्या जेजू. पदव्यान म्हाका भर जेजू तुझ्या पदवेन म्हाका भर तुझ्या जेजू. पदव्यान म्हाका भर जेजू तुझ्या पदवेन म्हाका भर तुझ्या जेजू. पदव्यान म्हाका भर जेजू तुझ्या पदवेन म्हाका भर जेजू. हालेलुया हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतार आज आमकां अशें म्हणटा किर्तना 130:9 म्हज्या प्रत्येक तरा म्हज्या अंतस्करणान कितें आसा हांव केदां उठता केदां बसता कितें सगळें हांव दिसभर करता तें सगळें तुका कळीत आसा आज हांव फोर्साक सांगचें आसा गी दुसऱ्याचें नांव पाड करचें आसा गी दुसऱ्यांक सकयल घालचें आसा गी दुसऱ्यांक अन्याय करचें आसा गी हें सगळें देवाक कळीत आसा म्हज्या मोगाचेनो कित्याक प्रत्येक तर जॉनाची एक गणिता पळया जॉनाक खंय वचूंक आसलें निनिवेक तो खंय गेलो तर्शीसा कित्याक म्हण देवाची मांडवळ न्ही म्हज्या मोगाचेनो तो रावल्ली बोट सगळी उसामोळ जाली सगळी उसामोळ जाली सगळी उसामोळ जाली आनी सोडती काडल्या वेळार कळ्ळें की जॉनाचें नांव सोडतें आयलें आनी त्या वेळार ह्या मनशाक कितें करचें म्हूण कळोंक ना कितें करचें म्हूण कळोंक ना तेन्ना जॉना म्हणटा की हो दर्यो शांत जायचे जाल्यार तुमी म्हाका उखूल त्या दर्या भितर उडोवन सोडा कित्याक हांव देवाच्या कायद्या विरुद्ध गेला देवाचे उतार हांवें पाळूं ना देवान म्हाका निनिवेक वच म्हणलें म्हज्या चिंतेंत म्हज्याच एक चिंतनाद्वारी हांव तर्शीसा गेलो त्या खातीर आतां एकच उपाय आसा हांवें मात्र न्ही तुमी बचाव जायचे जाल्यार म्हाका धरा आनी दर्यांत उडोवन सोडा म्हज्या मोगाचें तांकां जावना जाल्यार कांयच करूंक जावना वदाळ इतलें उसामूळ जालें की इतलें उसामूळ जालें की जॉना उखल त्या दर्यांत उडयचेच पडलें म्हज्या मोगाचेनो पळया म्हज्या मोगाचेनो देव आपणें विसरून काडलेल्यांक देव आपणें मोग केल्ल्यांक कोणाकच सोडिना म्हळ्यार सगळ्या मनशाक असो तो मोग करता जॉन चॅप्टर 3:16 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की ताच्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो कोण ताका सत मानता तो केदीच नास जावचो ना म्हज्या मोगाचेनो जॉनाक नास जावंक दिवना योना खातीरच एक मास्ती देवान तयार केली जॉना खातीरच एक मास्ती देवान तयार केली आनी म्हज्या मोगाचेनो जॉनाची चिंतना मास्त्याच्या 3 दीस पोटा भितर आसतना सगळी बदलेली 3 दीस उपरांत त्या तडीर त्या मास्त्यान ओंकोन सोडले आनी तो गांव जावन आसलो निनिवे जावन आसलो म्हज्या मोगाचेनो थंयतावन जॉना निनिवेक चलोवन गेलो थंयतावन जॉना निनिवेक चलोवन गेलो उतार म्हणटा की जॉना चॅप्टर 3:4 जॉना शहरा भितर सरलो आनी एक दीसभर चलत वचून अशें परगटूंक लागलो फकत 40 दीस उरल्यात
आनी उपरांत निनिवेचो नाश जातलो. निनिवेच्या लोकांक देवाचेर विश्वास दवरलो. एक जॉनाच्या उतराद्वारे निनिवेच्या लोकांक देवाचेर विश्वास दवरलो. म्हज्या मोगाचेर जर देवान तुका विसरून काडला वयसला, तू खंयच्या वटेन धांवोंक गेला रे ते परतून हाडटालो आनी बसयतालो. तू खंय धांवोंक वचून ट्राय कर. नाका म्हाका कुटाम, नाका म्हाका गोव, नाका म्हाका बायल, नाका म्हाका थंय, नाका म्हाका हांगा ना. निमाणे जेजू तुका ताच्या मांड्यावर प्रमाणे सांडपा वयतलो. म्हज्या मोगाचेर हांव एक टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरता. एका भावान दिले टेस्टिमनी. ब्रदर, प्रत्येक तरान हांव सुमार वर्स जाता हांव तुजे मागणे आयकता. कित्याक लॉकडावना पयले तूं ताबो रिती दिता आसतना तुजे रितीक हांव आयला. प्रत्येक तरान 2017 त्या टायमार म्हजे काजार जाले. काजार जावन 2 वर्सां म्हज्या बायले सांगात आसलो. आनी सडनली म्हज्या मुतीन तशें भोगले गे घट्ट पयशे करीशे. कित्याक भुरगीं आनी कांयच नाका आतां. हांव बरो मागण्याचो मनीस, सदां मिसावेचो मनीस. आनी कितें जालें कळीत ना, म्हजी मायंड डायवर्ट जाली. हांव पारगांवांक पावलो. पारगांवान पावून 1 म्हयन्यांनी लॉकडावन सुरू जालो. त्या लॉकडावनांत कितें करचें म्हूण कळोंक ना. हांव कश्टालो आनी सडनली म्हळ्यार बरी परतून इंडियाक येवन पावलो. परतून इंडियाक येता म्हणजे पयशे ना. तो टायम लॉकडावन जावन आसतो. कश्टा वयर कश्ट कितें करचें म्हाका कळीत ना. हांवें जालें कितें करया, कांयच करूं आमचेर उपाय ना. आमी तो गाय जाणांनी इल्लेशें रांदून लोकांक दिवंक एक ल्हानशें प्लॅन केलें. आमी ल्हानसो बिजनेस केलो. आमकां भुरगीं नातलीं आनी डॉक्टरांनी भुरगीं जायना म्हणली. पळय देवाची मांडावळ. लॉकडावनाच्या वेळार हो भाव आयिल्ल्या वेळार कंटिन्यू गोबेलांनी मागणी करूंक सुरू केलें. मागणी करूंक सुरू केलें की ताणें ल्हानशें जेवणाचो बिजनेस सुरू केलो. ल्हानशें टिफीन घरा दिवच्या. त्या लॉकडावनान पळय म्हज्या देवान कशें ताणें दिलें. तांकां दोगांयक रांदूंक येना. आनी ताणें कितें इल्लें रांदून युट्यूबार कितें पळोवन इल्लें रांदून घरा दिवंक सुरू केलें. इल्ले पयशे तांकां मेळोवंक सुरू जाले. इल्ले पयशे मेळटा आसतना एक दीस कळ्ळें की बायल 3 म्हयन्याचे गुरवार म्हणून. म्हज्या मोगाचे दीस पाशार जाले. हाचो बिजनेस वाडत आयले. हांगा बायलेचे 2-3 म्हयने, 4 म्हयने, 5 म्हयने, सुमार 9 म्हयने, 9 दीस जाता आसतना जवळी भुरगीं तांकां देवान दिली. म्हज्या मोगाचे हे कुटां म्हणटा गे परतून म्हज्या मोगाचे हे बायल गुरवार जाले. आनी 1-2 वर्सांनी आनी एक भुरगे आज 3 भुरग्यांचे कुटाम जावन आसा. तो भाव म्हणटा गे जर हांव पारगांवांत गेल्लो थंयच पयशे म्हण सांपडलो वयस जाला, आज हांगा आयलो, म्हजो 2-3 बिजनेस चलते आसा, देवान जाय जाल्लें सगळें दिलां. ही जावन आसा देवाची मांडवळ. देवाक जाय तुका खंय ना खंय हाड परतून थंयच दवरता. देवाक जाय तुका लॉकडावन करतलो आनी परतून हाडून दवरतलो. म्हज्या मोगाचे त्या दीस भायले सांग दवरल्या कारणा खातीर ताजो बिजनेस ल्हानसो ताणें स्टार्ट करूंक सुरू केलो. बिजनेस वाडूंक सुरू जालो. मात्र न्हय प्रत्येक तरां त्या भुरग्याचो बापूय तो जावंक पावलो. आमची चिंतना देवाची चिंता न्हय. हांव म्हज्या मोगाचे त्या सुवातेर आसतना पारगांवांत ह्या सुवातेरान पावयले. सुमार 4.5 वर्सां सुम्या म्हाका बसयलें. सुम्या म्हाका 4.5 वर्सां बसयलें. म्हज्या मोगाचे 4.5-5 वर्सांनी परतून सुम्या ताच्या महिमे खातीर म्हाका यूज केलें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे चिंती नाका तुमचें जिवीत फेलियर म्हणून, तुमचें जिवीत सलवणेचें म्हणून, तुमचें जिवीत वैरान म्हणून केदींच चिंती नाकात. नेवर चिंती नाकात. ही पिडा सदांच तुमच्या जिवितान आसा म्हणून. तुमचें जिवीत हे चिंती नाकात सदांच हांव रिणांत आसा. तुमचें जिवीत हे चिंती नाकात ल्हानतान कश्ट, आतांय कश्ट आनी मुखारय कश्ट. नो नो. कित्याक देवाची मांडवळ वेगळी. देव तुका प्रिपेर करता. हे कश्ट आयले कित्याक देव तुका प्रिपेर करता. म्हाका कळीत आसा 2015 हांव आयलो. सुमार 2020 सुमार एप्रील पर्यंत म्हज्या मोग शांतपणाचें जिवीत म्हजें थंय जावन रात आनी दीस बिजी जिवीत सुम्यान म्हाका दवरलें. कित्याक आज रात आनी दीस ताच्या महिमे खातीर हांव काम करता आसा. त्या खातीर हर एका टायमार देव प्रिपेर करता आसतना आमी शांत रावया. म्हज्या जिवितांत कित्याक म्हणल्यार क्वेश्चन आसले. देवा फुरफूर नातलो, देवाक दुरसां नातलो. देव कितेंय करता म्हणलें विस्वास म्हजे भितर आसले. त्या खातीर परतून म्हणटा 2 वर्सां स्ट्रगल आसा गी, 3 वर्सां तो स्ट्रगल करते आसा गी, 5 वर्सां स्ट्रगल करते आसा गी. देव तुका प्रिपेर करते आसा. क्लोज युअर आयज. दोळे धांपा. मोगळा जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा
म्हजें काळीज, म्हजें मोग, म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत दिता. आयिल्ले कश्ट संतोशान मोगान स्विकार करूं म्हाका कृपा दी. तुज्या मोगान म्हाका भर, तुज्या दैवी सत्यान म्हाका भर, तुज्या ध्यानान म्हाका भर, तुज्या फळान म्हाका भर. तुजे सकत म्हजें जिवीत वते. हो शनिवार असो दीस, आज कितेंय कश्ट ते मोगान स्विकार कर. म्हाका तूं प्रिपेर करते आसय, म्हाका तयार करते आसय. बाबा तुका जेजू तयार करते आसा. भयणी जेजू तुका तयार करते आसा. त्या खातीर शांत मनान त्या सुम्याच्या येण्याक, त्या सुम्याच्या मोगार करूंक राखूनच रावा. ताच्या पवित्र आत्म्यान, ताच्या ध्यानान तो तुका भरतलो. आमेन. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान ह्या दिसांनी आमी कंटिन्यू मागून आसा पवित्र आत्म्याच्या दैवी सत्यान भरच्या खातीर. म्हज्या मोगाचेर जिवितांत कितें आयलां तें ध्यान दिवन बसनाका. देव तुका तयार करता. बाबा आनी भयणी, देव तुमकां तयार करता. शांत रावा, कालवारचे नदर लाया, कंटिन्यू मागा. एक दीस तो पावंडो तूं आनी हांव धन घेतले. आमेन. चार टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण मँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या धुवेक IELTS एग्जाम पास जावंक आनी विजा मेळोवंक म्हूण मागिल्लें आनी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें आनी तें हांव सदांच सकाळीं 2 पारांच्या मागण्या वेळार मागून आसलीं. म्हजें धूव आतां एग्जाम पास जावन न्यूझीलंड पावलां आनी तितलें मात्र न्हय तर ताच्या घोवाक आनी ताच्या भुरग्यांकय 15 दिसां भितर विजा मेळून तीं आतां न्यूझीलंडान संतोशान वावर करन आसात. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. अर्गां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. रायन म्हणलो भाऊ सांता क्रुजान आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो देवाक अर्गां दिवन म्हणटा, हांव एका रेस्टॉरंटान शेफ जावन काम करनासलो. हांवें म्हजें हॉटेल मॅनेजमेंट कोर्स कंप्लीट केलां. म्हाका क्रुजान काम मेळचें म्हूण आशा आसली, बट तें मेळचें जाल्यार म्हजे कडेन 5 स्टार हॉटेलचें एक्सपिरियन्स जाय आसलें. ते दाळा म्हाका म्हज्या वळखीच्या एकल्या भावान, तूं असलें काम सोडू, तुका 5 स्टार हॉटेलांत हांव काम करयतां. थंय 1 मंथ काम कर आनी तुका 1 इयरचें एक्सपिरियन्स मेळटलें म्हूण सांगलें. हांवें ताचें उतार आयकून असलें काम सोडलें. तो वळखीचो भाव मागीर म्हजें कॉल काडिनातलो. 3 म्हयने जावन आयले. हांव तेन्ना भिरांतीन भरलो आनी काल करचें म्हणून म्हाका कळुना. हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव सकाळीं आनी 2 पारांच्या मागण्या वेळार मागून आसलो आनी हांव थर्सडे प्रेयर सर्वीस अटेंड करनासलो. मागीर म्हाका एक मेसेज आयलें जॉबाच्या विशयान. तें आसलें इंटरकॉन्टिनेंटल मॉरिशियसांत. तें सप्टेंबरान म्हाका जॉयनींग आसली. हांव संतोशान भरलो. देवान म्हाका इतल्या व्हडल्या बेसांव दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. दरबाराचो सर्वीस पोर आमच्या सोवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे खोटे. प्रेज द लॉर्ड. रिटा मोंटेरो नांवाची एकली भयण वर्काडी मँगलोर तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजे धुवेक 4 वर्सां जाल्यारी भुरगेचे देणे नातले. त्या कारणां खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन गायलें. थंयसन मेळ्ळेले देवाचे उतार हांव सदांनीच कळनासतना मागोन आसली आनी 2:45 to 4 PM चलोन आसल्या दैवीक काकुळतीचे तेसान हांवें भाग घेतलो. 2.5 म्हयने पाटी देवान म्हजे धुवेक एक सोबीत भुरगेचे देणे फावो केले. येदे व्हडले अजब केल्ल्या धन्या देवाक हांव दिन वाचतां. अर्गांव तुका सोम्या जेजू, मोहिमा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू. कीर्तन 30:4 वाक्य 4. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, सगळे म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, तिचें काम गेल्ल्या उपरांत तिका मस्त टेन्शन जालें आनी तिणें बरवस सांच्या बदलाक देवाच्या उतराचेर दृढ रावूंक मोन केलें आनी तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें. थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3, म्हणण्यो अध्याय 16 वाक्य 3, तशेंच मातेव 6 वाक्य 30 आनी 3. हे देवाचे उतार ती कंटिन्यू उसार नासली, मात्र न्हय सकाळीं 2 पारां आनी सांजेच्या मागण्यान ती कळनासतना मागोन आसली. आनी हे देवाचे उतार उसारतना तिणें खंतीन रावच्या बदलाक बरवसून तिणें मुखार वचूंक सुरू केलें आनी तिका एक जॉब ऑफर अशें मेळ्ळें की तिणें आशिल्ल्याचें की चड तिका देवान दिलें
आनी तिका बरो सांबाळाची एक बरें काम देवान फावो केल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.